म्हगेलें नांव गोदावरी. म्हाका 2 वर्स पयलीं कॅन्सर जाल्लें. तुमकां कुणाक तर दिसता म्हाका कॅन्सर जालें म्हणून. हांव समजून सांगल्यार बी तुमी कितें म्हणटले, हें बेश्टें सांगता हेका कितें आनी अशें सांगता. हांव म्हणटा डायरेक्ट कुणाक बी सांगता, हांव लिपून दवरना. कित्याक लिपून दवरपाक जाय आपल्याक जाल्या म्हणून. हांव मागीर म्हाका डॉक्टरान म्हणपा लागलें लास्ट स्टेजीचेर आसा. म्हाका पोटान चड दुखपा लागलें. तेन्ना म्हणलें हांव बीन एक कितें पोटान तशी दुखता म्हणून हांव चड हें घेवना तें. आसूं दुखतलें न्हू, फाल्यां कमी जाता आज कमी जाता म्हणून अशें चिंतलें. मागीर हांव बरें डॉक्टराक दाखयलें. मागीर तो म्हणपा लागलो सगळें एक्स्रा बिक्स्रा काडलें. तेन्ना तिका कळ्ळें तूं लास्ट स्टेजीचेर पावलें. अशें अशें हांगा कांय ना उपाय ना म्हणपा लागलो. मागीर म्हगेलें नणंद आसलें बेंगलोरान, ती म्हणपा लागली थंय बरे डॉक्टर आसा बेंगलोरान, यो तुका थंय दाखोवया. मागीर थंय गेले आमी. तेंच्यांनी ट्रिटमेंट चालू केलें आमकां. मागीर 1 म्हयनो पर्यंत थंय रावले आमी. रावतगीर ते थेरपीन 5 दिले, किमो 5 दिले. मागीर तेंची कितें कितें ट्रिटमेंट आसा ते सगळे आमी घेतले. मागीर 15 दिसान आपयलें म्हाका, मागीर 20 दिसान आपयलें. मागीर 2 म्हयने 3 म्हयने अशें करून 2 वर्साची कोर्स केलो हांव. आतां डॉक्टर म्हणटा तुका कांयच ना, तूं भिनाका. आनी हांव म्हणटा तुमकां कितें जाल्यार तुमी रोखडी डॉक्टरा कडेन चला, मागीर दाखया. आनी कॅन्सर जालें म्हणून म्हणल्यार बी तुमी भिवपाक गरज ना. कित्याक उपाय आसा. आमी जगल्यार कशीं बी जगतलीं. तिका लागून कुणाक म्हाका जालें म्हणून तुमकां जाल्यार न्हू तुमी केन्ना भिवपाची गरज ना.